तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार। भुरग्यांनो, हें वाक्य वाचूया। आवय भुरग्याक, हें वाक्य आमी वाचलें पूण ताचो अर्थ आमकां समजलो ना। हाचें कारण हें वाक्य अर्दवट आसा। हें वाक्य आमकां समजतलें जाल्यार तें पुराय करची गरज आसा, आनी तें पुराय करपाक आमकां उण्यान उणें एका उतराची गरज आसा। देखीक आवय भुरग्याक भरयता, आवय भुरग्याक खेळयता, वा आवय भुरग्याक शिकयता आनी आदी। तर भुरग्यांनो, भरयता, खेळयता, शिकयता हीं उतरां आवय कितें करता तें सुचयतात। देखून कोण कितें करता तें सुचोवपी उतराक क्रियापद अशें म्हणटात। भुरग्यांनो, फुडें दिल्ल्या चित्रांच्या आदारांत, दिल्ल्या वाक्यांतल्या रित्या सुवातांनी योग्य क्रियापदांचो वापर करून हीं वाक्यां तुमच्या कादेनार बरयात। पयलें वाक्य, समीर डॅश। दुसरें वाक्य, स्मिता डॅश। तिसरें वाक्य, आतोन अभ्यास डॅश। चवथें वाक्य, रेंदेर माडार डॅश। आनी पांचवें वाक्य, पोदेर उंडे डॅश। भुरग्यांनो, वाक्यांत दिल्ल्या रित्या सुवातांनी तुमी योग्य क्रियापदांचो वापर केलो म्हूण हांव भोव खुशाल। भुरग्यांनो, बारीकसाणेन नियाळ केलो जाल्यार आमकां एक गजाल दिसून येता, ती म्हळ्यार ह्या वाक्यांनी सगळी कडेन क्रियापद शेवटाक आयिल्लें आसा। नियाळ, क्रियापद चडशे करून वाक्याच्या शेवटाक येता। भुरग्यांनो, आतां फुडें पळोवया। हांगा कांय वाक्यां दिल्यान दर एका वाक्यांत आयिल्लीं क्रियापदां तुमी वळखात। पयलें वाक्य, आमची आजी आमकां काणयो सांगताली, तर हातूंतले क्रियापद शाब्बास, सांगताली। दुसरें वाक्य, आमी ल्हान आसतना खूब फुलां कुजायतालीं, ह्या वाक्यांत दोन क्रियापदां आयिल्लीं आसात, खंयची ती वळखात पळोवया। हय, आसतना आनी पुजायतालीं। तिसरें वाक्य, टोणी कदेलार बसून आवयन दिल्ली भाकरी खाता, ह्या वाक्यांत तीन क्रियापदां आयिल्लीं आसात, ती खंयची ती वळखात पळोवया। शाब्बास, बसून, दिल्ली आनी खाता। चवथें वाक्य,
लिनाक कळाव जाता म्हण तें धावलें। हय, ह्या वाक्यांत आयिल्लीं दोन क्रियापदां म्हळ्यार जाता आनी धावलें। पांचवें वाक्य, म्हाका काळोखान सोरोप दिसलो, ह्या खातीर हांव फाटीं सरलो। हय, दिसलो आनी सरलो ही दोन क्रियापदां ह्या वाक्यांत आयिल्लीं आसात। भुरग्यांनो, ही सगळीं वाक्यां बारकायेन नियाळ्ळ्यार आमकां कितें दिसून येता? हय, एका वाक्यांत एका परस चड क्रियापदां आसूं येतात। भुरग्यांनो, क्रियापदा विशीं तुमकां फावो ती म्हायती मेळ्ळी अशें हांव समजतां। तुमचे खातीर हो ल्हानसोच घरपाठ। फुडें दिल्लीं सगळीं वाक्यां तुमच्या कादेनाचेर बरोवन काडात आनी त्या वाक्यांतलीं क्रियापदां रंगयात। देव बरें करूं।